येतालो नेटान कोट्टी घेवन आतां भीक पोयात मागता कसो आपूण सजमोतालो शाणो पूण गिन्यानान उणो आतां लोक ताका म्हणटात पिसो ताणें सोडलेली दौलत पळोवन ताची हालत लोकांक ताचे चुचुरे दिसो जायत्या जाणांक कळना सुमार मेवना ताचो बेस कसो जालो वसो वेदभर पोटाक लागोन जायतेच भाव आमचे परदेसान वेतात जायतेच तुय त्रास काडून बरो वावर करून बरे पागार घेतात थोडी वर्सां काम करून थोडे आपल्या गांवघरा परत येतात पूण थोडे भाव आमचे बायल भुरग्यांक विसरून गुमारी जातात ताजे पापलीट आसतना भायर वचून पुसलेले बांगडे खातात म्हाका आनी तुजे त्रास आयकोंक नाका तू खाय तू येत मोजेच पोंक जायना आनी तुका आनी तुजें टेन्शन करून म्हाका बस म्हणटाय म्हजो जीव म्हाकाच नाका जाला तितून आनी तुजें टेन्शन तू बरे भाशेन सांगता तू गोंया वच ह्या वेळार म्हाका पयस पडली नाकाय इतली वर्सां हांवें तुजो खरो मोग केला हरोमोग म्हणजे कितें तें तुका खबर आसा हरोमोग कितें ती खबर आसली जाल्यार बायलेक गोंया दवरून तूं ह्या परदेसान मोज्या मातसो नासलोय म्हजेशीन आतां अशें उलयताय तुका लागून हांवें कितें करूंक ना वर्साच्या वर्सा म्हाका गोंया वचोंक मेवतालें पूण हांव वचोनासलो बायलेक म्हजी फोटी मारतालो सांगून की म्हाका सायट धाडिना म्हूण आनी एका वर्साची रोजा हांव तुज्या बरोबर सांगतालो पागार पासून हांव सारकें धाडिनासलो बायलेक फोटी मारतालो सांगून सायट म्हाका पागार दिना म्हूण आनी तें दुडू हांव तुका खावयतालो बेश्टेच खावंक नाय आनी बेश्टेच खावय नासलोय म्हजे बारी मौजा मारूंक नाय तेवूय उलय मरे तेवूय सांग मरे सगळे म्हजेरूच घालताय म्हजो पूत म्हाका कितले फावट सांगतालो डॅडी म्हाका तुजेशी शिरविशेक व्हर म्हूण पूण हांव ताका हांगा हाडिनासलो कित्याक आमची मोगाची काणी ताका घुमतेली म्हूण ह्यो सगल्यो तुज्यो नाटपुती हांवें सांगूंक नासले तुज्या पुता गाडीना काय म्हणून ह्यो सगल्यो नाटपुती तुज्यो आनी आतां म्हजेर घालताय पळय आतां तूं आतां चल गोंयान तुजे बायलेशीर आनी पुताशीर आतां म्हाका तुजी गरज ना ना म्हणटात ना आसलें नासलें हांवें तुका खावयलें आतां हांव खंयचें तोंड घेवन गोंया वचोंक म्हजे बायलेशी आनी म्हज्या पुताशी म्हाका बेजार करिना काय राग हाडिना काय बेश्टो पिकार कोना काय बेजो तुज्या तोंडाक घालून मोये परत वस्तू गोंये आनी बंदाबोस कर तूं तुजो म्हाका घालिना काय खोटीन आनोय तुजी पोतीन तुज्यान म्हाका मानार करिनेजो तूं रंग नाय आतां नेण्टो जालाय रे जाणटो तूं ओळमेन तुका लावूंक जाय उजो पळय मोज्यान जावचें ना ह्या फुडें सांग तुका जेवण कोण वाडटलो हांगा आसता बिजी तुका दोतोराशीन व्हरोन कोण हाडटलो हातूनार पडटलोय अशी तूं कोत्ताय ती सांग कोण काडटलो हांगा तूं मेलोय जाल्यार सांग तुजी कूड गोंया कोण धाडटलो देखून बेगीच गोंया वच ना तो तुजें बाट बोलतोच पाडटलो सारकोच बसलो
आनी एक पांय फुडें घालशी जाल्यार पुता म्हज्या कितल्या वर्सांनी हांव परदेसांत सावन गोंयां येयलां. तूं म्हाका पळोवन खोशी जावचे बोलदेक म्हजे रागात जाताय रे बाबा. तुका आतां आमचो उगडास आयलो. म्हजी सावत बरी ना रे पुता. हांव आनीक परत वेचोना, तुमच्याच सांगाता रावतलो. सावत बरी ना आनी ताका लागून तुका कुमारीन गोंयां धांवडायला तर. हें तूं कितें उलयताय बाबा? बायक रिस्पेद दिवंक नकोय. रेस्पेद आनी तुवें तुज्याच तोंडान रेस्पेद ओगडायलाय. तुवें म्हाका आनी म्हाजे मांयक फटयलाय. तुजो कसलो तरी गैरसमज जाला. गैरसमज न्हू, तुजो गूट फुटला. म्हजो फ्रेंड जो परदेसान आहा ताणें म्हाका सगळी खबर तुमची सांगल्या. चुचुरे म्हजे मांयचे चोट बावाटी वस्तोरी ती आख्या गांवांक सांगोंक भोंवताली म्हज्या घोवाक परदेसान त्रास पडटा म्हूण, साहेब ताका त्रास करता म्हूण. वेळार ताका पाग मेळना, वर्साच्या वर्सा गोंयां येवंक धाडिना. कितले चुचुरे तुजे कोत्ताली, दुकान ओडून रडटाली. तो तेंप गेलो, सिटी बरोवन फोटी मारतालोय तो. आतां इंटरनेटाचेर आख्या संवसाराची खबर मेळटा. म्हाका म्हजे घरकान्नीक मेळोंक जाय. पूण तुका म्हाजी माय मेळोंक सोदिना. आमकां पाद्रीशेर करून गिरेस्तकायेचो पोटलो कुमारी खावयलोय आनी आतां दुयेंसाचो पोटलो घेवन गोंय आयलाय. चल लागला हांगा सोडलो. चल लागला. वशी मत. आपल्या बायल भुरग्या सांगातान रावोन परदेसान जायत्यांनी फुडार आपलो केला बरो. थोड्यांनी पयस करून ताळणी काडून बोरी मांडणी गोरा प्याचो गोट बांदला दोरो. परदेसान आपूण सोंसता दूख पूण फामिलीक दितात सूख. बायले भुरग्यांक करिनान बरो. खरेंच वालोर वसल्या दादल्यांक सोडूंक ना आपल्या बायलांक म्हणोंक जाता तूं दादलो खरो. घराचें पाड घातलां जायत्या जाणांनी खावून पान गुटखा. घरच्यांक उपाशीं दवरलीं जायत्या जाणांनी घेवन तो मटका. बेविस्वाशी जावशी बायलेक तूं फटयशी अशी ना सुटका. लोक तुका म्हणटलो धोबिकात गुत्ता ना घरका ना गाटका. बावाकूय जायना काय धोबिकात गुत्ता ना घरका ना गाटका. सोदास तुज्या मोनान दवर धोबिकात गुत्ता ना घरका ना गाटका.